बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. मुणयो पुस्तक अध्याय 4 वोळ 4 अशें म्हणटा. ताणें म्हाका शिकयलां आनी म्हाका म्हळें, म्हजी उतरां तुज्या काळजांत दर, म्हजे आदेश पाळ आनी तूं जियेतलोय. जिवीत दितलो सोमी आमचे मदें हजर जाता. आतां आमी मोगान आनी मानान आमच्या मदें ताका स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांतावन गीत संको F10 पान संको 90 पेज 99. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ, ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. Hallelujah. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ, ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ದೇವ ಆರಾಧನೆ,
प्रभु येसु स्वामिगे आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामिगे आराधने ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ Alleluia, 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. अर्घ का समय जेजू, ग्लाब का समय जेजू, महिमा का समय जेजू, वाकड़ने का समय जेजू, महिमा का समय जेजू, अर्गांतु का समय जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमचे जीवित तुझ्या हातान समर्पित हांव समय या सकाळच्या वेळा तू आमकां आधार दे, तू आमकां दे नवो दीस फोव केल्ल्या खातीर तू आमकां आम्ही तुका अर्घा दिता, महिमा दिता, गुलाब दिता, वखणी तुका दिता, आराधना तुझे करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू चरित्र आमची दिश्ट दवरया. या सकाळीच्या सुमधुर अपूर्बायेच्या दिसा शांत वातावरणाचेर आमी या सक्रामेंताच्या मुखार हजर आसां. तो स्वामी जेजू ख्रिस्त आमचे मुखार रूप रूप हजर आसा. अपूर्बायेचो पावस भायर पडटे आसा. शांत थंड या वातावरणाचेर ताणें आमकां हो अवकाश, अपूर्बायेचो अवकाश वदाकसून दिला. या वातावरणाक समयान आमची भुंय थंड केल्ल्याक आनी आमच्या काळजांत मनांत शांती समाधान हाडिल्ल्याक ताका आमी अर्घां दिवया. तो स्वामी जेजू ख्रिस्त म्हाका आनी तुमकां ह्या सकाळीच्या वेळार ताचेर दिश्ट घालूंक आपोवणी दिते आसा. ताचेरच आमची दिश्ट दवरया मोगाळ भाव भयणीनो. आमचें मन, आमचें काळीज आनी आमची दिश्ट एक कडेच ताचे कडेच आमी केदाळा दवरता. तो आमच्या लागीं उलोवंक आशेता. कशें आमी कश्टांत संकश्टांत आसतना आमी ताचे लागीं विचारता, उलयता, तशें आज तो आमचे लागीं उलोवंक आशेता. घडीभर मौन रावया, ताकाच पळया. त्याच सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूकच पळोवया. तो तुमचे लागीं आनी म्हजे लागीं उलोवंक आशेता. तो कितें सांगता म्हणलें आमी आयकून घेवया. जेजूचेर आमची दिश्ट आमी दवरया.
जेजूकच आमी पळोवया. आमच्या काळजा मनांतली चिंतना आमच्या मोतींत गुंता आसतना ती चिंतना आमच्या काळजांत आसात, ती बोगणां ह्या कश्टा दुखाची ती बोगणां जावंक पुरो, सलबणेची ती जावंक पुरो, बेजाराची ती जावंक पुरो. आमच्या खांदा वयर आसची ती बरादीक वजें आमचे कश्ट सोमया मुखार आतां आमी समर्पण दिया. आमकांच आमी समर्पण करया. आमी ताकाच पळोवन आसा आसतना तो आमची बोगणां आयकता. सोमी जावन आसा आमचो गोवळी. किर्तन 23 सांगता, किर्तन 23 आमकां अशें सांगता, सर्वेस्पर म्हजो गोवळी, पांचव्या सरोवाच्या मैदानाचेर विशेव घेवंक तूं म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. काळका पाल्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तो म्हजें सवें आसा. तो म्हज्या सवें आसा. मोगाळ भाव भयणीनो, तो म्हज्या आनी तुमच्या सवें आसा. वय मोगाळा जेजू, ह्या घडये हांव आदार आशेतां. म्हज्या जिवितांत तूंच म्हाका पुरो, तूंच म्हाका जाय, तूंच म्हाका पुरो, तूंच म्हाका जाय म्हज्या जिवितांत. मोगाळा जेजू, ह्या संवसारी जिवितांत म्हज्या दिसपट्टें जिवीत हांव चलतना, म्हजें जिवीत जियोंक प्रयत्न करता आसतना सबार फावटी म्हज्या जिवितांत नाना रितीचे खुरीस, नाना रितीचे कश्ट, आकांतांची बोगणां, बेजारायाची बोगणां म्हज्या जिवितांत परत परत येवनूच आसात. पूण मोगाळा जेजू, किर्तन 23 म्हाका सांगता, म्हाका धैर्य दिता. तूंच जावन आसाय बरो गोवळी, तूंच जावन आसाय खरो गोवळी. आनी म्हाका तुज्या शेळयाक तूं केदींच वेगळो सडिनाय. बगार शांत उदका लागीं तूं व्हरताय. सोम्या, नवें जिवीत म्हाका तूं दिताय. आनी विशेश करून तूं म्हाका बसवणी दिताय. तूं म्हजें सवें आसाय म्हणलें. ह्या घडये सोम्या मुखार आसची आमी अरियेकलीं ताका पळोवन अरियेकल्यांची बोगणां ताच्या लागीं आमी ओसारन आमी अरियेकल्यांनी जेजू लागीं आमी सांगया, मोगळा जेजू, तूंच म्हाका पुरो, तूंच म्हाका पुरो, तूंच म्हजो बरवसो, तूंच म्हजी पातयेणी. दैवीक गायना बुकांत गीत संको E9 E9 पान संको 112 पेज नंबर 112. Puro म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो, तूंच म्हजो गोवळी बरो. पोस करताय तूं दिवसरो, दुस्मनांतावन कर पारो. पोस करताय तूं दिवसरो, दुस्मनांतावन कर पारो. तूंच पुरो सोम्या, तूंच पुरो,
तूच म्हजो गोडी बरो, तूच पुरो सोम्या तूच पुरो, तूच म्हजो गोडी बरो. वय सोम्या तूंच म्हाका पुरो. सुंक्या काट्यार बसून आशिल्ले माथेवाक तुवें सांगलें, या म्हज्या फाटल्यान ये. तवळ म्हणसर अंधकाराच्या वाटेन आशिल्लो व्यक्ती ताच्या जिवितांत जेजू थंय एक नवो उजवाड देखता. जेजू थंय नवो बरवसो देखता. जेजू थंय बरवशाचें किरण ताच्या जिवितांत रिक्त आसतना नवो उजवाड ताच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या जिवितांत रिक्त आसतना नवे साव नवें जिवीत नवो बरवसो ताका लाभता. म्हज्या जिवितांतलो अंधकार सोम्या तूं पयस कर. पातकाच्या गुणांत रेवडलेले म्हाका तूं निवार. म्हजें जिवीत नव्या बरवशाचें किरण तूं कर. सदांच म्हाकाय तुज्या मेटांनी चलोवन व्हर. तूंच म्हज्या जिविताचो आधार आनी बरवसो जा म्हणून सोम्यातय आमी ह्या घडये कृपा मागून गावया. मोगाळ भाव भयणीनो, तूंच म्हजो आधार, तूंच म्हजो आधार आनी तूंच म्हाका जाय ते सर्गाक पावचें दार. तू सादार म्हाका तू सादार, तू सर्गार पावोचें दार. तूंच आधार म्हाका तूंच आधार, तूंच सर्गार पावोचें दार. वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार, पातकी मनशांक माफदार. वाट सुकलेल्यांक तूंच फुडार, पातकी मनशांक माफदार. तूं सादार सोम्या तूं सादार, तूं सर्गार पावोचें दार. तूं सादार सोम्या तूं सादार, तूं सर्गार पावोचें दार. जिणी बदलया बाछाव जाया. लुकासो वांजेल अध्याय 13 वळ 1 तावन 9 आमकां सांगता. जिणी बदलया आनी बाछाव जाया. मोगाच्या इस्तानो, मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू मुखार आमी आसाव. ह्या घडये जेजू आमकां हर एकल्यांक ताचे थंय आपयता. ताच्या पांया तळी आमकां हर एकल्यांक येवचो अवकाश आमकां तो फावो करता. ताच्या त्या सोम्या थंय एक घडीभर आधार आनी कृपा आमी मागया. तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां राखता आनी सांबाळटा. तोच म्हज्या वाटेक दिवो जाता. दिव जिल्लो तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमचो जीव राखता. बरवशाचे किरण आमकां आमच्या जिविताचेर फांकयता. तोच आमकां जाय आमच्या जिविताच्या मेठांनी. मोगाळ भाव भयणीनो, तो सोमी आमकां हर एका रितीन सांबाळटा म्हणलें तें आमकां दाखोवन दिता. तर तूंच फावो म्हाका, तूंच फावो, तूंच म्हज्या वाटेचो नवो दिवो. तुवेंच आमकां जीव दिलाय मोगाळा जेजू. तूंच आमकां राखताय, सांबाळताय म्हणल्यार त्या उतरान आमकां बरवसो आनी पातयेणी लाभता. तूंच पुरो म्हाका, तूंच पुरो, तूंच म्हज्या वाटेचो दिवो. म्हजी वाट चलोवंक म्हाका आदार दी सोम्या. तूंच फावो म्हाका, तूंच फावो,
तूच मुझे वाटेक दिवो तुंस पावो म्हाका तुंस पावो तुंस मुझे वाटेक दिवो वाट जीव दिलोय दाम दाम काळो परवशाचे किरण पाको जीव दिलोय डाव डाव काळो बोरवोशाचे किरण पाको तूच पावो सोम्या तूच पावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तुंस पावो सोम्या तुंस पावो तुंस मुझे वाटेक दिवो तूच पुरो सोम्या तूच पुरो तुंस मुझो गोडी बोरो तुंस पुरो सोम्या तुंस पुरो तुंस मुझो गोडी बोरो तूच सादार सोम्या तुंस आदार तुंस चेदार तुंस आदार सोम्या तुंस आदार तुंस चेदार मुगळा सोम्या आमच्या काळजांनी सबार ते सवा आसात आमच्या मनांत सबार विनंत्यो आसात आमकां कळीत आसा तूं आमची ते सवां आमच्यो विनंत्यो खान दिवन आयकताय आनी आमकां सगळ्यांक बरें करताय आमी उगडास करया जेजू म्हाका आनी तुमकां आपोवन आसा ह्या घडी तुज्या पांयां तळी आमी आसाव ताजी कृपा आमी बेसांवां आमी मागोवंक हांगा आयल्याव आमचे थंय ह्या घडये आसात जाल्ल्यो सगळी आमची तेसावां सगळी आमची मागणी ह्या आराधनाच्या वेळा विशेष गरजो खातीर आमी मागोवंक आशेताव आमकांच आमी आयती करया आमच्या लागीं सबार जाणांनी मागोवंक विचारलें आसा तांची मागणी तांच्यो विनंत्यो आमी त्या सोम्या जेजू मुखार दवरया सबार जण हांगा येता आसतना दैवी रेतेर मंदिराक येता आसतना तांचे गरजो खाण घेवन येतात तांचे विनंती खाण घेवन येतात देवाक अर्गां दिवंक येतात तांतल्यो थोड्यो विनंत्यो आमी तुजे मुखार दवरता सोम्या एका बाबाचें शुगर लेवल कंट्रोल जायनासतना हॉस्पिटलांत आसा तो आमच्या मागण्याचो आदार आशेवन आसा ताचे खातीर विशेष तरान ह्या सक्रामेंता लागीं आराधनांत आमी मागया एक भयण पोटाच्या कॅन्सराच्या पिडेंत कश्टोन आसा ती बेगीनच तिका ती गूण जावच्या खातीर आमी मागया आनी ती कुटुंबांत मागोवन आसात एक खाजरी जोड्याक खाजर जावन वर्सां जालीं भुरग्यांचें देणें तांकां मेळोवंक ना भुरग्यांच्या देण्या खातीर ती मागोवन आसात एका तरणाट्यान परगांवाक वचोंक विजा खातीर एप्लिकेशन घालां सबार तेंप जालो ताका विजा मेळोवंक ना तो जेजू लागीं मागोवन आसा एका तरणाट्याची कंपनी बंद जावच्याक आसा त्या कंपनी बरी करून चलोवंक देवा लागची कृपा ती मागोवन आसात एका चेडवाक बरें काम मेळच्या खातीर ते मागणे आशेता एक भयण ताच्या प्रस्तुतपणाक बऱ्या तरान जावच्याक मागोवन आसा एकलो भाऊ कॅटरिंग परिक्षेंत बऱ्या तरान पास जावच्या खातीर मागोवन आसा एक भयण आपल्या भुरग्याक बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळच्या खातीर मागोवन आसा एक कुटुंब
मस्त अर्थीक तरान कश्टांत आसा. तांतले भायर येवंक, तांतले सुटका मेळोवंक राखोन आसा. एका बाबाचें ऑपरेशन जाल्ल्या कडेन ट्युमर टेस्टाक धाडलें आसा. ताजो रिपोर्टांत कसलेंच चड उणें घडनासतना रिपोर्ट बरो येवच्या खातीर, ताजी बरायकी ताका बरी मेळच्या खातीर, बेगीनच गूण जावन ताणें घरा येवच्या खातीर मागोन आसा. एक भाव आपणाक बरें काम मेळच्याक मागोन आसा. कुवेटांत तावन एक भयण आपल्या पुताक बरी वाट दाखय म्हणून मागोन आसा. तशेंच एक कुटुंबांत मस्त रीण आसा. तांणी रीण बेगीनच फारीक करूंक तांकां देवान वाट दाखोवच्या खातीर ते मागोन आसात. इस्रायलांतावन एक भयण आमचे लागीं मागणें विचारन आसा. ताचो जागो बऱ्यान विकोन वचोन ताज्या कुटुंबांत आशिल्ले आर्थीक समस्यो सुदारण जावच्या खातीर एक भयण मागोन आसा बरी सैरीक मेळच्या खातीर. एक आवय तिका विशेष तराची स्वप्नां पडत आसात. ते स्वप्न पडल्यान ती मस्त भियेता. तिका सुटका मेळच्या खातीर आमच्या लागीं मागण्याचो आदार मागते आसा. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या सक्रामेंतांत, पवित्र सक्रामेंता समोर आमी आसाव. आमच्या काळजांत मनांत सबार असलीं बगणां तेसावां आमची मागणी आमी घेवन आयल्या मोगळ भाव भयणीनो. समयातय आमी येवया. त्याच भावार्थान आमी ताजे मुखार, त्याच पातयेणीन आमी ताजे मुखार रावया. तो आमकां हर एका रितीची मागणें आमचें आयकता म्हणलें आमकां कळीत आसा. जेजू म्हाका आनी तुका ह्या घडये आपोवन आसा. म्हजे थंय येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे थंय येया, हांव तुमकां विशेव दितलो. हांव तुमकां कुमोक करतलो. हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां तुमची दुखां पुसतलो. हांव तुमकां तुमच्या वाटेन चलोवंक तुमचें वजन हळू करतलो. हांव तुमकां तुमचे कश्ट सर्व हळू करून तुमकां जियोवंक आदार दितलो. त्याच जेजू थंय आमचे संपूर्ण पातयेणी आमी दवरया. ह्या घडये आमी सर्व तेसावां जेजू मुखार समर्पण करून आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत आशिल्ले सगळीं तेसावां ताजेर समर्पण दिवया. आमकां जेजू आपयता. म्हाका ताज्या गोपान तो आपयता. तो सदांच म्हाका ताजे थंय लिपोवंक, ताजे थंय म्हजो जीव ताका समर्पण दिवंक आपयता. त्याच जेजूक आमी आमकांच समर्पण करया. जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता, जेजू आपयता, जेजू आपयता, म्हाका तुका गोपांत आपल्या. जेजू आपयता. सबार गरजो आमी ताचे समोर हाडून आयल्या मोगळ भाव भयणीनो. आज विशेष करून जल्मा दिसा बाबतीन आमचे लागीं मागणें विचारतात. ॲग्नेस डिसोजा मेलबर्न तावन 82nd जल्मा दीस आचरण करता. मार्गरेट थावरो बचपे तावन
नॅटी इमान्युएल दुबय थावन तुमकां सर्वांक जल्मा दिसाचे रास रास उल्हास आमी पाठयता तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर तो वतों दी म्हणून आमी मागता मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिवन आमचे लागीं देवाक अर्गां दितात आनी मागोवंक आशेतात UK तावन डेल्मा डिसोजा सतीश ऑलिव कॅनडा तावन ऑलवेन मॉनिस उडपी तावन 5th बर्थडेक देवाक अर्गां दिता जोविटा एल्विना सांजुजेच्या मनाक अर्गां दिवन आमचे लागीं मागणें विसरता जोविटा एल्विना तांचे बिझनेसाचें पयलें वर्स संपयल्ल्या खातीर अनिता देवाक अर्गां दिता तांच्या कुटुंबांत मेळिल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर बरें शिकाप मेळिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता क्रिस्टिन पिंटो जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता किरण पिंटो मेलरॉय डिकुना बेळवाई तावन सांत आंतोनीच्या आनी सान लॉरेन्सच्या मनाक देवाक अर्गां दिता आरिश फेर्नांडीस 30th वेडिंग एनिवर्सरीच्या उगडासाक देवाक अर्गां दिता वॉल्टर आनी मेरी नॅझरेथ डोरा डिसोजा मियार तावन देवाक अर्गां दिता आवर लेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प हाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे तावन 30th वेडिंग एनिवर्सरीच्या वर्साच्या उगडासाक देवाक अर्गां दिता वॉल्टर आनी मेरी नॅझरेथ आमचे लागीं सबार गरजो दवरून आमचे लागीं मागण्या विसरतात सगळ्या याजकांक आनी धर्मिकां खातीर मागण्या विसर देवाक अर्गां दिवन मागण्या विसरता वसंत आनी मरिटा फेर्नांडीस आनी कुटाम फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी ऑफ पियाद मचाडो तांच्या बिझनेसांत तशेंच जिवितांत देवान बरी बेसांवां दिवच्या खातीर आनी तांचें काम संपूर्ण जावच्या खातीर मागोवंक आशेतात रोशन संगीता साबियो बरी बेळायकी मेळच्या खातीर आमच्या लागीं विशेश तरान मागोवंक आशेता अँड्रिया सिक्वेरा कंकनाडी तावन आमचे भाव भयणी आमचे तावन देवा लागीं गेल्यांत तांच्या सर्व ओतम्या खातीर विशेश तरान मागया सोल ऑफ एलियास तावरो सोल्स ऑफ पास्कल वास 5th डेथ एनिवर्सरी ऑफ एंटनी बेंजामिन रेबेरो सोल ऑफ जीवन पेरेरा आणि अम्ब्रोस पेरेरा souls in purgatory Priscilla Peter soul of Sebastian Pinto soul of Francis Alex de Souza 22nd death anniversary Ligori de Souza souls in purgatory by Ronald soul of Shankar soul of Montina Floridis Desa 86th anniversary soul of Paul Savio Desa soul of Antoinette Joseph Cuttingan Kuwait Town आणि soul of Birjosi Joseph Cuttingan Kuwait Town या सर्व भाव भयणींक ससनाचो विशय मागून सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू तावन आमी ताजे बेसांव घेवंक दिमी मोडून ताचे मुखार आयती रावया
देखूनच ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयी ह्या सक्तेर म्हाका जाल्लो उपकार हांव सांगूंक आशेतां. सोम्या जेजू क्रिस्त म्हणटा, म्हज्या वेळेन तुमी कितेंच करूंक शकचे नात आनी आसात, आनी उपरांत सांगता घे पवित्र आत्म्याक तो तुमकां बोल दितलो, एक मजतदार जातलो म्हूण सांगला. साबार तेंपां तावन म्हाका एक म्हजी एक गरज आसली, म्हाका देवाची मजत जाय आसली. ह्या संवसारीक सक्त्यान म्हज्या बुद्दवंतकायान म्हाका हे करूंक जावना आनी पवित्र आत्म्याचो हांवें आदार मागलो. थोड्याच दिसांनी ती अडचण वा आडकळ ऑब्स्टेकल म्हणटा ते काण घाले म्हज्या समयान आनी म्हाका हांवें मागलो उपकार मेळ्ळो. ताका जावं आनी महिमा अर्घ आनी हगळा Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. मोगाचे न्हू देवाचे उतार आमकां सांगता. ताचेर विश्वास दवरल्यांक तो केदींच निराशी करिसना म्हणटा. म्हाका म्हजी गरज करून दिल्ल्या त्या बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याक जावं मान आनी महिमा स्तुती. गीत नंबर ये 31 ये 31. सर्वेस पोरा आमच्या रसनारा तुझे समोर आम्ही आयल्या जीवदातारा आमच्या पोसणारा तुझो आदार आम्ही मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकूटाम जावन या वेदी समोर आमी जमल्या मोगळ भाव भयणीनो. आयचो दीस आमच्या मनाचे बगणां काळजाचे अत्रेक ताजे मुखार आमी समर्पण दिवया. आमी खंयच्याय रितीन देवा तावन या एकामेका तावन पयस केल्या तर ताजे बोक्साने मगून आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत बगे हांव सदांच संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव बाप आमची काकुळत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावों. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलाय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडोवन दिवं नाका. बगार तुज्या स्वताचो उजवाडांत सदांच जियेशें कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमोसाच्या पुस्तकांतले वसप. बेतेलाच्या याजक आमाजियान इस्रायेलाच्या राया जेरोबोवामाक असो एक संदेश धाडलो. इस्रायेलाच्या घराण्यामध्ये आमोस तुझे विरोध मांडणी करता. देशाच्या ताची उतरां आनिकी सोसूंक जायनात. कित्याक
आमोस अशें म्हणटा, जेरोबोवाम तालवारीन मरतलो आनी इस्रायल आपल्या देशांत पयस निवरासीत जावन वेतलो. आनी आमाजियान आमोसाक म्हळें, दृश्ट्या पयसर आनी जुदाच्या प्रांतांत परतून वच, थंय तुजो ग्रास जोड आनी प्रवाद कर. पूण बेतेलांत आनी केदीस प्रवाद तुजो करिनाका, कित्याक हे रायाचें पवित्र स्थान, राष्ट्रीय मंदिर. आमोसान आमाजियाक जाप दिली, हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिशी न्हय. हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखांचो सांबाळणार. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें, वस आनी म्हजे परचे इस्रायलाक प्रवाद कर. तर आतां सर्वेस्पराचें उतार आयक. तूं म्हणटाय, इस्रायला विरोध प्रवाद करिनाका, इसाकाच्या घराण्या विरोध संदेश दिनाका. देखून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजी बायल शहरांत एक वेश्या जातेली, तुजे पूत आनी तुज्यो धुवो तालवारीन मरतेली, तुजो गांव मापूण वांडटेले आनी तूं एका अशुद्ध देशांत मरतलोय. आनी इस्रायल आपल्या देशांत पयस निवरासीत जावन वेतलो. देवाचें उतार हें. देवाचे वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमां मती उजवाड, नेणत्याची ती जाणवाय. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुकमो स्पश्ट दोळ्यांचो उजवाड. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराचे बेभिरांत भोव पवित्र सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. भांगारा प्रास आपूण भांगारा प्रास मनाक दादोसकायेची, मोवा प्रास पोळयेंच्या मोवा प्रास चड गोडशे तुजे कायदे. श्लोक. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे नितीचे. उद्गार. हालेलुया, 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 हालेलुया. क्रिस्तांत सगळो संसार देवान आपणा लागीं राजी जायसो केला. ही बरी खबर परगडचे म्हणयारपण आमचे ताब्यान सोन दिलां. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे आसो. समतेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू एक दोनीर सोडलो आनी पेले तडीक उतरोन आपल्या स्वंत शहराक आयलो. तेदवा थोडे जण एक आरीच्या पिडेघराक ताच्या खटये समेत जेजू सरशी हाडून आयले. तांचो भावार्थ पळोवन पिडेघराक जेजून म्हळें, धैर्य घे पुता, तुजे पातकां तुका भोगसाली. ही आयकून शास्त्रा मदले थोडे हो देवनिंदा उलयता म्हणून आपल्या इतल्याक गुणगुणूंक लागले. जेजू तांची चिंतना जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी वांकडी चिंतना आटयतात कित्याक? खंयचे सड सोंपें, तुजी पातकां तुका भोगसाली म्हणचे वा ऊट आनी सल म्हणचे? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवच्याक? आरिगराक तो म्हणालो, उठ, खाण घे तुजी खाट आनी सल घरा.
तो उठलो आनी घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिल्ल्या देवाक वर्णूंक लागलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. शुभरच्या उतरा वरवीं बुकसुपातका आमची वाडो भावार्थांचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचे थंय केदाळा उदार मन आसा. कोणीय आमकां आड आयल्यार आमी त्या उदार मनान आमी दुसऱ्यांचे हेल्प करूंक येता, तांकां आदार दिवंक वेता. पूण थोडे फावटी म्हज्या उदार मनान हांवें केल्ले उपकार दुसऱ्यांक थोडे फावटी दुसऱ्यांक पळयता आसतना तांकां कश्ट जातात. हो कित्या ताका आदार दिवंक मुखार सरता. ताच्या मतींत कितें ना कितें आसा जावंक पुरो. असलीं बोगणां आमच्या मतींत येतात आनी तांकांय बरें करूंक आमी सोडिना. पूण थोडे फावटी आमी उपकार करूंक या बरें करूंक मुखार सरना. पूण थोडे फावटी आमकां मौन आसता, पूण समाजीक वत्तड आसल्या खातीर आमी मुखार वचोंक जायना. असले साबार समस्ये आमी आमच्या शेजारा या आमच्या भोंवतणी आमी पळयता. आज दोनी वाचपांनी आमी पळयलें कशें जेजू त्या आरी घराक गूण करता. तशेंच आमी पळयलें पयल्या वाचपांत प्रवादी आमोसाक याजकाक आमाजियाक निंदा करता आनी धांवडोवंक प्रयत्न करता आसतना तो कितें करता गी म्हणून. तशेंच सुवातेंत जेजू आपल्या स्वंत गांवांत आरीच्या पिडेघराक ताचे सरचें हाडिल्ल्या वेळा ताणें उसारलीं उतरांक लागून ताका तिरस्कार करतात. बरें मोन दाखयल्लो जेजू त्या इश्टामंत्रांनी ह्या इश्टांनी ताका थंय हाडिल्ल्या वेळार तांचो भावार्थ पळयता, तांचो बरवसो पळयता आनी ताका गूण करता. हें पळयल्लो लोक ताका कित्याक बरें केलें म्हणल्यार तांच्या मतींत सवालां पळया. अशिल्लीं सवालां साबार फावटी आमच्या काळजांनी आसतात, आमच्या मनांनी आसतात. कोणी एक कुटुंब बरें जालें तर जाल्यार म्हाका चड आनी चड तांचे वयर मोसोर राग जिद्द. आमी हेरांक बरें करूंक जेजू आमकां आपोवणें दिता. जेजू आमकां हर एका तालेंतांनी गुणांनी आमकां नेटयता. पूण आमी थोडे फावटी बरें करूंक गेल्यार आमकां आयकोंक मेळचें तेंच. आज जेजू आमकां एक मेल फंक्त जावन मुखार येता. कोणीय कितेंय सांगूं दी, आमकां बरें करचें मन आसत जाल्यार आमकां देव सांगात दिता. जेजू आमकां सांगात दिता आनी आमी बरें करूंक मुखार वचोंक जाय. तर मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूची देख घेया. खंयचेय कश्ट येवं दीत, खंयचेय अडखळ येवं दी, खंयचेय तरांनी आमकां आडावं दीत, पूण जेजू पुरी आमी मुखार सरया आनी आमच्याच शेजारा जावं आमच्याच कुटुंबांत जावं हेरांक बरें करचें मौन आमचें थंय आमी दवरया. गीत नंबर C47 C47. बापा हाडून आयल्या तुझ्या पायांतळी. सर्वेस प्रासाच्या रचना दिन वाचता तुझ्या उदारपणा दिलाय वूड आमी पडयता दाखवालें दिला आनी मनशाच्या ओरान केला आमकां जिविताचो उलो जाता. बापा तुझे लागी सर्वेस प्रासाच्या रचना दिन वाचता तुझ्या उदारपणा दाखांचो वायन आमी दिता दाखवालें दिला आनी मनशाच्या ओरान केला आमकां आत्मीक प्रेमानं जाता. तुझे लागी पाकी निर्भागी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयस बेजा दवा सर्वेस्पोर म्हणून घे. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावन
आमची भक्तीची सेवा हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस पोर तुमचे सवय आसो, तुमचे सगळे असो आमची काळजां उबारुया. तिसरेच प्रार्थने उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी ससनाच्या देवा सर्व काळयेनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो वो कायदो नितीसवानी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां, जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगटतां, तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. दरबाराचो सर्वेस पोर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान, ओन सगळीं तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय, ओन सगळीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससणीक कराराचें हे रगात, पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें, हे म्हज्या उगडासा करात. Bavarta so good purgatoria. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सर्वनाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो सौदव आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां अणजुस्त्या गतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुआर मोरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे तिचो निश्कलंक पती, भगिवन धर्मदूत, भगिवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फ्रनाडा बिड्सन एसविडेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार.
सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवारदाय कोण ह्या जिवितांत सबस काही आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंद राज जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशानत रेखतल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सरपातकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाटई राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेता राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं माये मोगाचो एकवट गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात शांती तुमचे सगळे आसूं देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी सुमया तुजे भितर म्हाका फवना पूण उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कूड आनी रगत सेवतले म्हाका समेजता ससनाचें जिवीत मेळो आमेन गीत नंबर D41 D41 तुका सेमच्या काळीचे यात्रेकता मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या दोस्त तूं कर येण्यान तुज्या स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता स्वादिष्ट प्रेम मोगाच्या राव तूं काळजांत म्हज्या प्रार्थया सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं हे परे सदां तुका मोगान एकवटून सासणीक बाळटा तसलो फळ आमी काडूं हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे सर्पद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं वसनेयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडूक तुका सोम्या वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावळता वर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा रस्तार तूं रस्ता तुझे नाव पोवी जावं गवंता तुका सोम्या वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां सरसून नावळता मोगाळ पुता सोबे औक्वर मोरे आशीर्वादी आमकां भगवंत पुरुषाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुसमनांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी